चिंबलकार आपलो आनंद उत्सव विजय उत्सव साजरो करतात. तुम्ही पळयतात सगळे एकमेकाक पेडे दिवन गेले 44 दीस 44 डेज ते हंगर स्ट्रायकाक बशिल्ले. ज्या युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ या दोन्ही प्रकल्पा विरोधात जोपर्यंत थंयच्यान ते स्क्रॅप जायना तोपर्यंत आमचे आंदोलन चालूच आसतले असो तांणी ठाम निर्णय केल्लो. ह्या आंदोलनाक मुख्य अजय खोलकर मागीर गोविंद शिरोडकर हांणी ह्या आंदोलनाचे नेतृत्व केल्ले. 43 दीस तांणी कदंबा पठाराचेर जे हंगर स्ट्रायक दवरलेले. आज 44व्या दिसाक आझाद मैदानाचेर ताणें आंदोलन आपलें हालयल्लें आनी सकाळी प्रेस घेवन सरकाराक शिटकावणी दिल्ली. आमकां जे प्रॉपर प्रमाणे कायदेशीर दोन्ही प्रकल्प हे स्क्रॅप करता किंवा थंयच्यान हालयता अशें ठोस आश्वासन दोन्ही डिपार्टमेंटा कडेन जाय अशें म्हणून सांगलें. आज कलेक्टरा कडेन तांची मिटींग जाली आनीक जे तांकां ज्या पद्दतीन जाय आशिल्ल्या त्याच पद्दतीन तांकां दोन्ही लेटरां मेळिल्लीं आसा. तेजे उपरांत तेणें आजचो स्ट्रायक कॉल ऑफ केला. पूण जे तुम्ही पळोवपाक शकतात ताणें ह्या पुराय गोंयभरच्या लोकांनी ह्या आंदोलनाची खास करून महिलांनी देख घेवपाची. जे आंदोलन कशे भाशेन जिखपाक येता. सरकार जे प्रकल्प जनतेच्या विरोधाक वचून जे मारपाक सोदता सरकारच्या लोकांच्या माथ्यार ते प्रकल्पाक कशो विरोध करून दाखोवपाचो आनी कसो विजय मेळोवपाचो हा उदाहरण ज्वलंत उदाहरण चिंबलकारांनी दिल्लें आसा. जे लोक आज ह्या राजकारण्याच्या फावटी खास करून ज्यो बायलो महिला त्यो आरत्यो ओवाळटाक आमी तांचेर फुलां उधळटाक ज्या नेत्यांचेर तेणी देख घेवपाची आज गरज आसा. पुराय गोंयभरात जो सरकार हो क्रूर सरकार पद्दतीन लोकांचेर जे प्रकल्प मारूंक सोदता ते प्रकल्प लोकांच्या विरोधाचे प्रकल्प जर तर युनिटीन एक हजारान जे लढत जाल्यार कशे भशेन जीत मेळोवंक शकता हें उदाहरण आज चिंबलकारांनी दाखोवन दिल्लें आसा. जी जीवनदायिनी म्हणून ताणें सांगताले चिंबलकारांची तयार लेख हे साल्वार करपा खातीर ताणें जे आंदोलन केल्लें त्या आंदोलनाची आज जीत जाल्ली आसा. आम्ही असा आझाद मैदानाचेर तुम्ही पळोवंक शकतात जे चिंबलकार गेले 43 दीस कदंबा पठाराचेर जे आंदोलन करताले युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ या प्रकल्पाच्या विरोधात आज 44वा दीस आशिल्लो. 43 दिसा उपरांत आज ताणें आपले आंदोलन या आझाद मैदानाचेर हालयलें आनी सकाळी प्रेस घेवन सरकाराक शिटकावणी दिली. जर सरकार आमी जे मागला ते प्रमाणे जर मान्य करिना जाल्यार आज तांणी हांगसरच न्हिदपाची सुद्दां तयारी केल्ली. हातून अंतरून सुद्दां घेवन आयिल्ले ते सगळे महिला आज सरकाराक जे नमते घेवपाक पडले आनीक
आज चिंबलकारांनी दाखोवन दिल्लें आसा. संपूर्ण गोंयभर गेल्या 44 दीस जे आंदोलन करताले तेजे आज विजय जाल्लो आसा. गोंयभर लोकांनी ह्या संपूर्ण आंदोलनाची देख घेवपाची. जे आंदोलन कशे भाशेन जिखपाक येता ते आंदोलनाची आज चिंबलकारांनी लोकांक देख दिल्ली आसा. संपूर्ण गोंयभराच्या लोकांनी हांचे देख घेवची आनी जे सरकार लोकांच्या विरोधात जे प्रकल्प हाडपाक सोदता ते प्रकल्प कशे ना हाडून पडपाक शकता हे आज चिंबलकारांनी दाखयल्लें आसा. गांवकारी खातीर आझाद मैदाना वेल्यान श्याम सुर्या नायक. तो गेल्ले 44 दीस चालू आशिल्लो 44 दीस चालू आशिल्लो स्ट्रायक हो हंगर स्ट्रायक चिंबलकारांनी आज कोलाप केल्लो आसा आनी तेंचो जैत जाल्लो आसा. जो सरकारान तेंच्या विरोधात लोकांच्या विरोधात कोणाक विचारनासतना प्रशासन स्तंभ आनी जो युनिटी मॉल हाडपाक केल्लो तो सरकाराक आज नमते घेवपाक पडले. चिंबलकारांची जीत गांवकारी खातीर श्याम सुर्या नायक आझाद मैदाना वयल्यान. जर तांणी हेवूय नमूद केल्लें आसा जर सरकार हाजे फुडें जर अशे प्रकल्प हाडपाक सोदता जाल्यार आमी परत आंदोलनाक उतरतले. लगे